आज हे जे गावडा कुणबी वेळेक ह्या लोकांक राजकीय आरक्षण जे मेळपाचें आसा सुरवात जाल्ली आसा बील जाल्लें आसा ताजे नंतर प्रियो आसपाक शकता सो नुवें आमी हें समर्पीत करतात आमचे स्वर्गीय मंगेश आनी स्वर्गीय दिलीप वेळीप पण आंकडे सांगतात की केपें आसपाक शकता बिकॉज इट इज अधिकार आसा तो इलेक्शन कमिशनर की दोन्ही सरकारांची आज जशें 2003 वाजपेयीचें सरकार आसलें BJPचें आनी गोंयांत मनोहर पर्रीकर BJPचें सरकार आसलें त्या वेळार आमी अभिनंदन केल्लें आज परत एकदां बील सादर केल्लें आसा गावडा कुणबी वेळेक ह्या लोकांक राजकीय आरक्षण दिवचें म्हणून फुटाई संघटना म्हणजे केंद्र सरकार आणि राज्य सरकार केंद्र सरकारचे आमचे पंतप्रधान आसा श्री नरेंद्र मोदी त्या सरकाराचे होम मिनिस्टर श्री अमित जी शाह लॉ मिनिस्टर श्री अर्जुन राम मेघवाल आणि अन्य मंत्रिमंडळाचे आम्ही अभिनंदन करतात तसेच गोंयांत डॉक्टर प्रमोद सावंत आणि तसेच बाकीचे त्याचे सहकारी पक्षाचे अध्यक्ष दोन्ही सरकाराचे आणि दोन्ही भारतीय जनता पक्षाचे आम्ही उठाच्या मार्फत जो अनेक 20 वर्सांचो आमचो प्रलंबित आसलो पेंडिंग जो आमचो प्रमुख जो मागणी आसलो कॉन्स्टिट्युशनल अधिकार जो आसलो तो आज सादर जाल्लो आसा आमकां अपेक्षा आसा की राज्यसभेक आणि लोकसभेक ह्याच अधिवेशनाक हे बिल पास जातलें आणि ताजे नंतर ताजो आमचे राष्ट्रपती मार्फत ताजे कायद्यात सही जावन तो कायदो जातलो आमकां अपेक्षा आसा म्हणून आज हे जे गावडा कुणबी वेळेक ह्या लोकांक राजकीय आरक्षण जे मेळपाचें आसा सुरवात जाल्ली आसा बील जाल्लें आसा ताजें इंट्रोडक्शन जाल्लें आसा लोकसभेक आमी हें समर्पीत करतात आमचे स्वर्गीय मंगेश आनी स्वर्गीय दिलीप वेळीप कारण त्यांच्या बलिदानांतल्यान हाका एक धार आयली आज अनेक अधिकार मेळ्ळे आसात तातूंतलो हो प्रमुख अधिकार सुद्दां त्यांच्या बलिदानांतल्यान आणि अनेकांच्या अथक प्रयत्नांतल्यान अनेक संघटनांचे सुद्दां आमी अभिनंदन करतात तांच्या सुद्दां सहकार्यांतल्यान अनेक आपल्या वैयक्तीक पातळीचेर सुद्दां अनेक वर्सां ही जावची ही मागणी मान करपा खातीर खटपट करतात त्या सगळ्यांचेच तांकां सगळ्यांकच आमी श्रेय दितात खासा करून आज जे बिल पास जाले नंतर ताजो विधानसभा म्हणजे लोकसभेत राज्यसभेत जाले नंतर हे कित्याक लागून डिले जालो थोडोसो आमी अभ्यास केले नंतर खूब असो आमकां 4 निवडणुका चुकल्यो आसात की पिपल्स एक्ट 1950 आनी पिपल्स एक्ट 1951 हे जे अधिकार आसा इलेक्शन कमिशना आज ह्या बिलांतल्यान इलेक्शन कमिशनराक अधिकार मेळटलो हे बिल कितें म्हणटा इलेक्शन कमिशनराक आमी ही जी ऑथॉरिटी दितात जी पिपल्स एक्ट 50 आनी पिपल्स 1950 आनी 1951 ह्या कायद्यानुसार तांकां अधिकार मेळनासले डिलिमिटेशन जे ऑर्डर आसा डिलिमिटेशन एक्टाक 2008 पर्यंतच पावर आसलो तो 2008 नंतर तो सीज जालो तांकां सो मोठो खंयच्या ST किंवा SC कॉन्स्टिट्युएन्सी रिजर्व दवरपाचो अधिकार ना ह्या बिलांतल्यान इलेक्शन कमिशनाक पावर दिल्लो आसा की हे जे आतां डिलिमिटेशन कमिशनाक ऑर्डर अमेंडमेंट करपाचे जे कॉन्स्टिट्युशनल बदल करपाचो तो बदल करपाचो अधिकार इलेक्शन कमिशनाक दिल्ले आसा आनी म्हणून आमकां खात्री आसा अशें ह्या कॉन्स्टिट्युशनान अमेंडमेंट हाडल्यान हे जे बदल करपाक सुरू जातले आनी हेजे खातीर जे लास्ट सेन्सस म्हणल्यार 2001 कित्याक लागून 2001 त्या जस्ट 565 आमचे ST लोक आसले सबसिक्वेंटली 2011 जे सेन्सस जालें तातूंत सादारण 1,45,000 14,56,000 इतलें पॉप्युलेशन जाल्लें सो दॅट इज अ ग्रोथ 2001 to 2011 आतां नेक्स्ट आसलें 2021 आनी तें जालें हाका लागून आतां प्रोपोर्शनेट पॉप्युलेशन ऑफ लास्ट सेन्सस 2001 जें जातलें 1,33,000 दॅट मिन्स पर्सेंटेज वील बी 9.9 हे 9.9 हे पर्सेंटेज धरून त्या वेळचे 2001 ज्या मतदारसंघातले पॉप्युलेशन हायेस्ट आसा ते खंयचे आसतले ते इलेक्शन कमिशन ठरयतले आनी त्या प्रमाणे बदल करून हे जे रिजर्वेशन आसा ते 4 सीट गोंयचे 9.9 म्हणल्यार 4 सीट
हे रिजर्व जातले ते खंयचे आसतले ते म्हणजे इलेक्शन कमिशन ठरयतले. त्या संबंधी जो प्रोसेस आसा ते सारके वेवस्थीत सगळे प्रायोरिटी जे घेतले. आम्ही जेन्ना लॉ मिनिस्टरा कडेन मेळ्ळे आमचे शिष्टमंडळ मेळ्ळे तेन्ना आमकां आश्वासन दिल्लें आसा की आपूण हें सगळें पास जाले नंतर इमिडिएटली इलेक्शन कमिशना कडेन आमी सूट करतले आनी इलेक्शन कमिशन वील स्टार्ट एक्टींग. आनी हे जर हो प्रोसेस स्टार्ट जालो की सादारण 4 ते 6 म्हयन्या भितर ह्यो ज्यो फॉर्मेलिटी आसा जे करपाचे जो पद्दत जो प्रोसेस आसा तो 4 ते 6 म्हयन्या भितर हें जर केलें जाल्यार जावपाक शकता. आनी म्हणूनच हातूंतल्यान 2027 ते आनी सादारण 2-2.5 वर्सां उरल्यात ह्या गोंयच्या ट्रायबल लोकांची जी अनेक वर्सांची मागणी आसली ती पूर्ण जातली हे आमकां पुरेपूर खात्री आसा. परत एकदां आमचे गोवा सरकार, केंद्र सरकार, गोंयचे आमचे स्टेट BJPचे अध्यक्ष, सेंटराचे BJPचे अध्यक्ष आनी सगळे मंत्रिमंडळाचो उटाई संघटना खूब खूब आभारी आसा. आनी जे अनेक संघर्श अनेक बलिदान केल्ले आसा त्या सगळ्यांकूच आमी संघर्शांतल्यानूच हे दीस बरे आसा. आनी रोखडेच आमी ऑक्टोबराक उटाचे 20 वर्साचे जे द्विदशक म्हणजे 20 वर्सां कार्यक्रम आमी मनोवपाचे आसात. तातूंत म्हाका दिसता हें जें आमकां रिजर्वेशन मेळ्ळा ती म्हाका दिसता ही एक इच्छा आमची आसतली ती पूर्ण जातली. तमाम गोंयच्या ST बांधवाचे त्याच बरोबर गोंयच्या सगळ्या जनतेचे ह्या सगळ्या रुलींग सायडीचे आनी अपोजिशन सायडीचे सुद्दां सगळ्या आमदारांचे आमी खासदारांचे आमी अभिनंदन करतात आनी अपेक्षा दवरतात ह्याच पार्लमेंटा भितर दोन्ही सभागृहा भितर लोकसभा आनी राज्यसभा भितर हे बरे आवाजी मतान एकमतान हें जें विधेयक आसा तें पास जाता. सरकारान जर आतां घेतलेलें आसा सिरियस आनी जर तेजें फॉलोअप रेगुलर दवरलें सो विथीन 4 to 6 months कारण हांगा परत जनगणना करपाचे आंकडे आसात गव्हर्मेंटा कडेन, इलेक्शन कमिशना कडेन किंवा सेन्ससा कडेन आंकडे इलेक्शन कमिशना मेळटले. इलेक्शन कमिशन व्हेरीफाय करतले खंयच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीज ताजे नंतर फक्त मागीर लोकां खातीर ते ओपन दवरतले. हियरींग पब्लीक हियरींग आसतले, सजेशन आसतले कितें आसतलें. ताजे नंतर हो गॅजेट जाल्या नंतर सो दोनी पार्लमेंट एंड बिफोर असेंब्ली हो तांकां टेबल करतलो. 2001 तुमच्या निरीक्षणाप्रमाणे किती खंयची 4 कॉन्स्टिट्युएन्सीज हे जावंक शकतात तुमचे निरीक्षण कांय एमर्जिंग कित्याक हो शेवटी दिसता हे सगळे आमी आयकता त्या प्रमाणे मे नॉट बी ऑथेंटीक कारण पण आंकडे सांगतात की केपें आसपाक शकता बिकॉज इट अधिकार आसा तो इलेक्शन कमिशनाचो. पण आमी एक सादारण अंदाज बांदपाक शकता. ताजे नंतर प्रियोळ आसपाक शकता. सो नुवें आनीक सांगे हे टेंटेटिवली हे आमचे म्हायती प्रमाणे. सो कारण आज जशें आसा ते त्या वेळार 2001 सुद्दां आसपाक शकता. कारण जशें एकदम बदल जायना पॉप्युलेशनाचो कमी जशें जे पॉप्युलेशन आसा त्या प्रमाणे इलेक्शन कमिशनाचो हो रायट ह्या बिलांतल्यान इलेक्शन कमिशनाक फूल पावर दिल्लो आसा. Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.